See, the Goa government issued an ordinance for certain directions, delimitation and so forth. But in the ordinance, तेंच्यांनी डेट केन्ना इलेक्शन जातले ते कांय ना सो कोण पेटिशनर गेले की ऑर्डिनन्स कॉश करचे म्हणून आमी ते सिट्युएशन पयलें म्हाज्या लॉयरान आमी इंटरव्हीन जाले आमी घेतलो स्टँड ऑर्डिनन्स कॉश कर बट आमी बारबर स्टँड असो घेतलो की कॉन्स्टिट्यूशन मॅन्डेट्स to have election immediately before the term is over and a new council is put in place. So you cannot, the government tried to use an ordinance to subvert the constitution requirement and आपणाक जाय तेन्ना ते येतले election. Whole idea was सरकार इलेक्शनाक भियेता लोकां फुड्यान वचपाक हो मेन पूण सरप्रायझींग आमकां जालां की ओपोजिशन सायलंट कित्याक तेजेर जेन्ना 11 म्युनिसिपालिटीज हेजो अर्थ ओवर 50% ऑफ दी ग्रासरूट एडमिनिस्ट्रेशन सरकारच्या हातीन वयता तांकां जाय थंय चलयता आनी ओपोजिशन सायलंट राहत सो सांगपाचें तुका हांव तुका म्हणटा कोर्टान काल ऑर्डिनन्स जेन्ना कोर्ट एक्सेप्टेड द ऑर्डिनन्स एज व्हॅलिडेटेड बट time bound program dila that finally election results should be completed by January 4th. All pura timetable dila ani very based on the petitioner does not contend that the state legislature lacks competence to make a law governing delimitation or reservation of municipal wards. आम्ही म्हटलं की though I mean squash core, but government has got powers because that is legislative powers. But by using that, don't try to postpone the elections without any date. There can be expiry date now because I so ata that the court has said nothing doing, you have to what you call that complete the election by January 4th. Secondly, then there is no chance of any excuse given that there is elections, assembly elections coming, labor na, ye na, te na, asle tolerate जावचे ना. कितें जाता राहा genuine difficulty that before that expiry date of that particular part, procedure, steps dilatte, they should come on affidavit before the court. आणि जेन्युइनली कितें तरी आपण सरकारान सांगला हेणें सांगला तेणें सांगला तें समजेना बिकॉज द कोर्ट हॅज हर्ड ऑल पार्टीज इन्क्लुडींग द इलेक्शन कमिशन ओबीसी सगळ्यांक आयकून हो टायम टेबल फिक्स केला त्या पासत वी सॅल्यूट द कोर्ट दॅट फायनली द कोर्ट इंटरवीन्ड दो देर इज एन ऑर्डिनन्स सायडीक दवर ह्या टायम टेबला मदकात इलेक्शन कंप्लीट जावं कित्याक सरकार भियेता अशें दिसता तुमकां सरकारान कर्माची केल्यान ते लोकांच्या फुडां वचपाक ते चिंतात न्हू 10 फावटी कशें वयचें तें आतां सगळ्याक बोवाळ आसलो की डिसेंबरान असेंब्ली इलेक्शन जाता म्हणून आतां म्हणटा ते गेले नेक्स्ट इयर आसलो की ना बोवाळ जाता म्हणून आतां चीफ मिनिस्टरान स्टेटमेंट केलो इट वील टेक प्लेस इट इज ओरिजिनल टायम मार्चान ऑपोजिशन कित्याक उगी ते आतां तुवें ओपोजिशन हांव तेंच सांगता ओपोजिशन उगी म्हणून पाड पडला न्हू गोंयांत सत्तेर आहा पळय ते पाड घालतातूच ओपोजिशन उगी आहा म्हणून जाल्यार पाड पडला न्हू ओपोजिशन इज एकटो येयला एकटो पासून उणोवंक ना हेजेर ऑर्डिनन्साचेर तेंचे कडेन लिगल लुमिनरीज आहात वेलजी बाबान म्हटलेलें आहा ते लिगल लुमिनरीज ते ओपोजिशना वांगडा आहा काय ते हे गव्हर्मेंटाचे एडवायझर आहात असले लोक हे आतां जे 27 इलेक्शन येवपाचें आहा तेका तुमी कशा तरेन पळयता पळोवपाचो प्रश्न जे ना असो लोक सगळो घुसपावला ओपोजिशन एक आहा काय ना लोकांचें मत एक आहा हिंका घरा धाडपाचें सरकाराक पूण मत आसल्यार उपकारना न्हू पटोवंक जाय लोकांक न्हू ऑल्टरनेटीव आसा म्हणून आयज पर्यंत ऑल्टरनेटीव दिसता आयज पर्यंत म्हाका तर ऑल्टरनेटीव दिसना
पण कितें वायट बीन घडटा तेन्ना खंय ना खंय ऑपोजिशन एक आवाज करतात कसले कितें इश्यूज रेज जाता कशें असेंब्ली हांव बसून हांगा इशू रेज करता रेज इशू करून कितें करता प्रेस कॉन्फरन्स घेवन आतां जो कारापूर जी चल्ला ते थोडे वयतात थोडे वचत आनी फाटी फुडें चलतात असेंब्ली जेन्ना चालू आसता तेन्ना आमी पळयता की तेंचे डिबेट्स जाता तो तियात्र मजेचो चल्ला पळय तें ती नाटकां मरे आपापली इशादी दाखोवपाक आनी कांय ना तितून ताका कितें म्हणटात आपापलो कला दाखोवपाक आनी तेजे फुडें कांय ना म्हाका एक दाखय इतले डिबेटी जावन लोकांक फायदो जी जाता ते कितें तेंच्यांनी मागून घेतला सरकारा कडेन करून घेतला तें दाखय उलयलो शाणो हांवूय उलयतां म्हाका तुका ती चान्स थंयसर वचोंक एसेंब्लीन तूं पळय तुम्ही पळयतात गोंयकारपण गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर